shall be showers of blessing. Oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round as a falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round as a falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings. Drops round as a falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops round as a falling, but for the showers we plead. Să-ți plec într-o cu pantilii.
τη ζουγνή. Κοντερά γελιπτόλη, μόκα απ'τσι κάρζα, αϊτσάν γιτσάλι. बसवणी तुम्ही करूंक हांगासर आसा तुमच्या सय्यद एरिया कुटुंबाच्या सभेंदऱ्या वांगडा आसा तुमकां हांव स्वागत म्हणटा आनी आमी सगळ्यांत तुमी करचें समर्पण सारकें समजून अखेर प्रियान तुमी जियोवच्या एक बरें कुटुंब बांदून हाडच्या देवाचो आदार तुमी मागोवंक जाय पवित्र सभेच्या नांवीन तुमकां स्वागत करता Thank you.
तर त्या दादान त्यांनी ज्योतिशिणी त्या दादाग्यांनी लहान वाटताले जेजू पोळ्यो ओळखले संसाराचो राय सदा संसाराचो धनी आणि मनशाकडो असो सुरगुण धर्म बंगार दुंबूर काबळ आणि जांबो त्या दादांच्या वाटतात आणि दिसताना आपणा पुस्तकाचा समोर केले आणि त्या उपरांत जेजू सगळ्या संसाराचो सुरगुण धर्म आपणा पुस्तकाबी करता आज रॉयस्टन आणि रोशनी ही लोकांक नाटी तांच्या जिंगेचे समर्पण करून देवाच्या घरांत याद करीत मुखार आसतना एकामेकांक तांचे जिवीत आनीक जावन ती दिवन दी तांच्या भितर मोगांत देवाचो मोग ती मोगो दी देवाचो मोग करून सपन दीत म्हणून त्या मिसाळा आमी मागया एक दिवस हें बलिदान भेटूं आमची घाण जामां तयार करीत आसतना मौनपणी त्या बलिदानाक आमी आयकून जाऊया देवाच्या मुखार आयकूं जेजू तुज्या रुपांच्या काळजांत घेवन Thank you.
भावा बहनीनो तुम्हार लग्ना पास देवे वरती जबदारी दिता आयकना सोये हमें आता संक्षिप्त विचार बरयला तशें देवान आपली कृती मंडावर म्हाका घडीत केल्या. आदल्या काळार खंयचीच संस्कृती कळीत करून नाशिल्लो बोगोर त्या काळार देवान आपल्या प्रेरक अर्थ मनीपाक भगिवंक दवरतां आनी गांवांतल्यान उगडटा. पसू चौकून स्वर्थ मनीपाक सुदैवाचो वेळ खेळ जातींच्यांनी देवाच्या दायसांची सहवा दिसतना ती एस आनी एस कुडीचे सांगले क्रिस्ताची कृतयी देवान दिल्ल्या बसवल्यांनी ती वाटेली देवाचे उतार.